सगळी आमी एकठांय जावया, सगळी आमी लागीं सरुया, दोनया देवाक वगडुया, आनंद आमचो ताका जोया, कारणा कोणाक धरुया, जिवितांत जोरू धरुया, आमकां भुरग्यांक तूं वाडटा पळय, तुज्या राज्यान व्हरून पावय, कारणा तूं कोणाक धरुया, जिवितांत जोरू धरुया, आमकां भुरग्यांक तूं वाडटा पळय, तुज्या राज्यान व्हरून पावय. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. हे मिसाचें बलिदान भेटयलां जुझे स्टेव फेर्नांडीस हाच्या आत्म्याक, तशेंच स्पेरन्सा पो हाच्या आत्म्याक, तांकां सासणाचें जिवीत पुनर्जिवनपण आमी मागुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचेय सगळ्यां आसूं. मुगाळ भाव भयणीनो, देवाच्या राज्यांत आमी सदां काळ जिवंक, ताचें उतर मानून घेवंक आनी ह्या उतरा प्रमाणे आमी जिवंक आमकां सगल्यांक आदार मागुया. सावर बाबटी देवाच्या उतराक आमी अदीक म्हत्व दिवंक ना, ताच्या सांगण्या प्रमाणे आमी चलूंक ना म्हूण ओळखून आमच्या पातकांचें देवा लागीं बोगसणें मागुया. बोगसणें मागून म्हणया, हांव पातकी सोर पुरिदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारान बळी सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बायग्यो सदांच आंकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमीन. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तूं म्हय पासान फावो कोत्ताय ते आत्मीक ओकोद अदीक आमकां लाभच्याक कोतकोतीत अंतरेकांनी हे पवित्र रितीचो आमी फोळ काडचो म्हूण तुजी खोशी. तर आमची काळजां तुज्या पवित्र आत्म्यान चड आनी चड बोर आनी उर्बेवंत कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सोवी जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. दानियल प्रोवादियाच्या पुस्तका वेलें वाचप. दानियलान म्हणलें, राती दर्शनांत हांव पळयतालो, अंतरावेली चारूय वारी व्हडल्या सोमदिराक हालयताली. त्या सोमदिरांतलीं 4 व्हडलीं आनी जिन्सां बासांचीं जनावरां भायर सरलीं. पयलें शिवा भाशेन दिसतालें, पूण
ताका गिदाचे पाकोटे आसले. हांव पळयतालां ताचे पाकोटे काडले आनी ताका जमनी वेलें वयर उबारलें आनी मनशा भाशेन 2 पांयांनी उबें केलें आनी ताका मनशाचें कालीज दिलें. उपरांत आनी एक दुसरें जनावर हांवें देखलें. तें वाशेला परी एक बूज वयर करून उबें रावलें. ताच्या तोंडांत दांतां मदें 3 बोरी आसल्यो. ताका कोण म्हणटालो, उठ आनी जाय तितलें मांस खा. हाच्या उपरांत हांवें नव्यान पळयलें आनी बिबट्या वागा भाशेन आनीक एक जनावर म्हाका दिश्टी पडलें. ताका पाटीर सुकण्याचे 4 पाकुटे आसले, 4 तोकल्योय आसल्यो आनी ताका ओदिगार दिल्लो. उपरांत रातच्या दर्शनान आनीक एक दिशणें हांवें पळयलें. एक 4थें जनावर हांवें देखलें. तें बेसुरवानें आनी भिरांकूल आनी एकदम बोलिश्ट. ताका व्हडले लोकडाचे दांत आसले. सगलें चाबून तें पिठो कोत्तालें आनी उरलेलें तें आपल्या पांयां पोंदाक माडयतालें. आदल्या जनावरां परस तें वेगळें आसलें आनी ताका 10 शिंगां आसलीं. हांव ह्या शिंगांक पळयतना ताचे मदलें एक धाकटुलें शींग भायर सरता तें हांवें देखलें. ताका जागो दिवंक पयल्या तेगांक उमटून काडलीं आनी ह्या शिंगाक मनशा भाशेन दोळे आसले आनी व्हड बोडाय सांगपी एक तोंड. हांवें अशें पळयता आसतनाच एका जाग्यार शिनवासनां दवरलीं आनी एक जाणटो एका आसनार बसलो. ताचें न्हेसपा आवरण हिमा पोरी धवें. ताचे तकलेचे केंस कापसा सारके नितोल. ताचें शिनवासन एका उज्याच्या आकट्या पोरी आनी ताची चाकां जळत्या उज्या पोरी. ताचे मुखायले एक उज्याची नोद व्हांवताली. ओजारांचे ओजार ताची सेवा करताले आनी 10,000 पावटी 10,000 ताचे मुखार आसले. तेन्ना एक नियासोबा बोल्ली आनी पुस्तकां उगडलीं. तें शींग सांगताल्यो त्यो बोडायो म्हज्या कानार सादताल्यो आनी हांव पळयत आसतना त्या जनावराक मारलें आनी ताचे कुडक्यान कुडके करून ताका उज्यांत उडयलें. हेरां जनावरांची पदवी काण घेतली पूण थोड्या नेमलोल्या कालाक तांकां आनी वेलाक जियोंक दिलें. हांव म्हज्या रातच्या दर्शनांत तेलून पळयत रावलों आनी मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो कुपांतल्यान येता तो हांवें पळयलो. तो कालां युगां आदल्याशी आयलो आनी ताका ताचेशी व्हेलो. ताका दिल्लो उदिगार मोहिमा आनी रायपण आनी सगल्या पोरजांचे राष्ट्रांचे आनी भासांचे लोक ताचे सेवक जाले. ताची पदवी सासणाची पदवी आनी ती केन्नाच सोमची ना आनी ताचे राजवडकेचें केन्नाच निसणटोन जावचें ना. देवाचें उतरें. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. ताका मोहिमा दियात, मान दियात, सासणाच्या सासणां सगलीं म्हणुया. ताका मोहिमा दियात, मान दियात, सासणाच्या सासणां. पर्वतानो आनी दोंगरानो सर्वेस्पराक वाखाणात. प्रितीमे वयर
वाडटात ती तुमी सगलीं सर्वेस्पराक वाखाणात. जबाब ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणांक. उदकाच्या झोरीनो सर्वेस्पराक वाखाणात. सोमदिरानो आनी झोरीनो सर्वेस्पराक वाखाणात. जबाब ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणांक. दर्यांतल्यान मोनजातिनो आनी उदकान जियेतोल्यानो सर्वेस्पराक वाखाणात. अंतरावेल्या सुकण्यांनो सर्वेस्पराक वाखाणात. रानवट आनी गोरवाशी मोनजातिनो सर्वेस्पराक वाखाणात. जबाब ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणांक. उद्गाराक उबी रावुया. सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक गोठ रावात आनी तुमच्यो तकल्योय उखलून दवरात, कित्याक तुमी सोडवण लागीं तुमची सोडवण लागीं पावल्या. सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. लुका परमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक एक वापार सांगली. अंजिराच्या झाडाक आनी हेरा सगल्या झाडांक पळयात. तांकां कोंबऱ्यो फुट्टात तेन्ना गीम लागीं पावला म्हूण तुमकां कळून येता. तशेंच ह्यो सगल्यो वस्तू घडल्यो तुमी पळयतल्योच. देवाचें राज लागीं पावलां म्हूण जाणा जायात. हांव तुमकां खरें सांगतां, हें सगलें घडल्या बगोर ही सोसोत उतरची ना. स्वर्ग आनी पृथ्वी सोडटलीं, पूण म्हजीं उतरां सोडची नात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. प्रिजानो, ह्या दिसांनी देवाच्या उतरांतल्यान दानियल प्रवाद्याच्या पयल्या पुस्तकांतल्यान ताचें दर्शन आमी आयकता. आनी तेच परी शुभ वर्तमानान, लोकाच्या शुभ वर्तमानान जेजू आपल्याच्या प्रवचनान शिकोवणेन आमकां बगोर बगोर हो संदेश आमकां फावो जाता. संवसाराच्या शेवटाचो आमकां उगडास कोता. आनी जेन्ना संवसाराच्या शेवटाचो उगडास कोता तेन्ना जीं कोण राजे आसात, राजकोट चलयतात, हांचें भस्म जातलो, हांचें निसवटण जातलें, हें आमकां सांगता. हीं दर्शनां आनी जेजूचें ह्या दिसाची शिकवण आमकां ह्या दिसांनी हेंच आमकां दाखोवड कोत्ता. आनी त्याच बरोबर ह्या संवसाराच्या शेवटाची राजकोणाची निसवटणाची खबर सांगता आसतना आमकां जेजूच्या येण्याची खबर सांगता, दुसऱ्या येण्याची. हीं दर्शनां जेजूची दुसऱ्या येण्याची आमकां खबर दिता. आनी हें कित्याक आमकां ह्या दिसांनी बगोर बगोर हें देवाचें उतर आमी आयकता काय? कित्याक आमची तयारी करूंक क्रिस्त येण्याचो काळ लागीं पावला. आमची ओत्मीक तयारी जावंक आमी ह्या काळान आमचे तयारेन रावन भितर सरूंक, देवाक भेटूंक आनी देवाक मेळूंक, ताका अनुभवूंक हें आमकां तयार करूंक हें देवाचें उतर बगोर बगोर हें कानार सारता. आनी अशें आसतना जेजू आयज आपल्याची निमाणी उतरां म्हणटा, स्वर्ग आनी पृथ्वी सोडटलीं, पूण म्हजीं उतरां सोडचीं नात. आनी अशें म्हणून
आमकां थावें कोता हें सोत आमच्या दोळ्यां मुखार दवरता की देवाचें उतर केन्नाच बदलचें ना. संवसारांत आसलेल्यो वस्तू सगल्यो बदलयत. आमी क्लायमेट चेंज हाचेर उलयता आनी कितलीशी बदलल्या, वेदर कितलें चेंज जालां, क्लायमेट कितलो चेंज जाला आनी हाका लागून कितलें वायट भितर सरलेलें आसा. त्या बरोबर हेर दुसऱ्यो वस्तू आमगे टॅक्नोलॉजिकल वस्तू आसात त्यो सगल्यो बदलत आसात. सगळें हें बदलतलें आनी हें सोत आनी हाचे बदलणे वरवीं संवसारांत जायते वायटूय भितर सरलेलें आसा आनी हाचेर आमी हें राखून दिवंक जाय तो वावुरता. पूण जेजू एक सोत आमच्या दोळ्यां मुखार थावें कोता तें जावन आसा देवाचें उतर हें बदलचें ना. म्हणटच हें देवाचें उतर आमी आमच्या दोळ्यां मुखार दवरून जिवंक, पवित्र पुस्तकाक आमी अदीक म्हत्व दिवंक, वेळ दिवंक आनी पवित्र पुस्तकांत जें भांडार आसा, जें देवाची आमकां दिशा आसा, जें आमकां देवाच्या उतरांतल्यान आमचें जिवीत जिवंक आमकां आदार कोता, आमचें जिवीत बरें जावंक आमकां शिटकायता, हें सगलें देवाच्या उतरांतल्यान जें आमकां जें सोत आसा तें केन्नाच बदलचें ना. तें आपणावंक देवाच्या उतराचेर अदीक आमी भर घालून लक्ष घालून जिवंक आमकां सगल्यांक आदार आनी बळ मागून घेवया. बेटोनेक आमी गायन गावया. खालवाराचो योग C20 पान 30 आनी 4, C20 पेज 36. म्हज्या भावणींदो, म्हजें तुमचें बलिदान सोद पदवीधरा देव बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. तुलें बलिदान आपल्या मनान थारे मोहिमेन आमच्या आनी आख्या पवित्र सवेच्या देवाक सर्वेस मोर मागून घेवं. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, तुज्या मानाक भेटोवंक फरमायलाय ती पवित्र देणी मोवाळायेन मानून घे. तांचे वरवीं आमीच तुज्या दोयाळ काळजाक मानशाक तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक आमकां तुजे कृपेचें बोळ दी. ह्या मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्प तुमची सोबी आसूं, तुमची सवे आसूं, आमची काळजां बारूया. आमी सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी शासनाच्या देवा, सोर काळी सोदताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रुचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं दोईन ताका सोडयलोय. ताचे वजेची देवदूत आनी सर्गीचो सगलो धोलबार तुजी तोर महिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. Palvaraco sobre sportu, Sorani sosta, Volia tuja vojova, Usovi tuka soj soj, soj soj soj, Sobre svorači nami,
बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत आपलेच कुशीन कोस मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तीस पर्यंत जेवण जातूस ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कोराराचें हें रोगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वावरतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. दुसरो जबाब दिवन आमी बाबा ताचो गूड परगोटुया. सुम्या जेजू, आमी हो उडो खाताव आनी एक कासीतले पियेताव. तितले पावटी तूं मोय बाबान येसूर आमी तुजें मरण परगोट्टाव. बापा जेच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ताव आनी हो जिविताचो उडो आनी सणची कास कास समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाबो केलें देखून आमी तुका दिनवासताव. आनी जेजूची कूड रोगो शेतले आमा समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबीचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापाक, फिलीप नेरे आमच्या गोवली बापाक आनी सगल्या यादनिके वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यात ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इस्रागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पुरसुलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती बागयोन सुसे तिचो पुती बागयोन धर्म दोता बागयोन सुसेवास बागयोन सान फ्रांसीस शावेर आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखात आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. देवाच्या उतराक आमी उदीक वेळ दिवंक आनी देवाच्या उतरांतले भांडार ग्रेस्काय आसा ती आमच्या जिवितान आपणावंक आदार मागून जेजून शिकयलेलें मागणें आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या चे नांव पवित्र जावं, चे राय सामकायो, तुजी कोशी सर्गा जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव. तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताणी पडूं दिवं नाका पूण वायटांनी आमकां निवार. देवा आमकां सगल्यांक वायटांनी पातकांनी ताल्ल्यांनी निवार. दया करून ह्या जिवितांत गोठाय सवस्काय भलायकी पेकोवणी आमकां दी सर्गीच्या सुखाक. आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बाबाटान बोरभाशान अंतरेकतांव. तर आमकां तुजे उद्धार काकलुतीन सोर पातकांनी सुटय आनी सोर आकतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससना. जेजून आमच्या सोम्यान आपल्याची सांग शांती दिली. हो जेजू आमकां सगल्यांक शांतीताय म्हणटा. तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमण तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जेन्ना राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्या जेजू क्रिस्ताची शांती तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सव्य आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया.
देवाचे शरीर संवसाराचे पाप करतले आमची कबूल कर देवाचे शरीर संवसाराचे पाप करतले आमची कबूल कर देवाचे शरीर संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी हो तो जिवा जेजू उतरांतल्यान आनी आपल्या मासा रोखतांतल्यान आमच्या जिवितांत भितर सत्ता सगळ्या विस्वासान ह्या सोम्या घेता ती सुभागी सोम्या तुमचे देवचे म्हाका पावना पूण जेका चित्रांत म्हाका भलायकी मेवतली म्हाका फावो न्हय सोम्या जेजूक आमच्या काळजांनी शेवताना गायन गावुया D26:5:61 D26 page 61. उभी रावया प्रार्थुया सोर पदवीदार देवा आमच्या दोयाळ बापा जेजूच्या कुडी रोगताच्या संस्कारान वांटो दिवन तुवें आमकां संतोशान बोल्ल्यान तुजे मोगाचे वेंगेतली आनी आमच्या बाबा भयणाच्या एकवटांतली वेगळी सरूंक कधीच आमकां निर्मूं नाका हो उपकार आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू वरवीं सर्वेस्व तुमचे सव्या आसूं तुमचे सव्या आसूं सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे वळोवकार शेवटाक आमी गायन गावुया सान फ्रांसिस शावेरा U19:240 U19 page 240